जेसू आमचो सोडवोंडार येतलो केन्ना भुंयच्या थाठार जेसू आमचो सोडवोंडार येतलो केन्ना भुंयच्या थाठार दुबल्यांक आमकां सोडवोनेची कोयद्यांक आमकां मेलकिकेची दुखेसाल्यांक संतोसाची पोळगोट करूंक खबर बरी जेसू आमचो सोडवोंडार येतलो केन्ना भुंयच्या थाठार जेसू आमचो सोडवोंडार येतलो केन्ना भुंयच्या थाठार नव्यान सोडूंक तुटून गेले आमचे सोंबोंग देवा कोडे आमकां करूंक देवा भुरगीं फावो करूंक दायजू सोर्गीं जेसू आमचो सोडवोंडार येतलो केन्ना भुंयच्या थाठार जेसू आमचो सोडवोंडार येतलो केन्ना भुंयच्या थाठार आयज आमी मागणें करुया दोरोथीच्या ओत्म्या पासत तेचपरी सुनील वाज आनी तांच्या मेलेल्या फामिलीच्या मेंबरांच्या ओत्म्या पासत तेचपरी मेनिनो फेर्नांडीस हाच्या ओत्म्या पासत तेचपरी आर्गां दिवया दुकेस सायबिणीक तेचपरी सगल्या लोकांच्या इंतेसांव पासत मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फाव ते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातक्यां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सोम्या काकूट कोर सोम्या काकूट कोर प्रार्थुया सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलेलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या ताच्या कोश्टां आनी खुर्सा वरवीं
पुनर्जिवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या कालसांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप। एकदां डेवीड सवस्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणीच्या दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत रासान नाथान प्रवाद्याक म्हळें, पळय, देवदार रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आर्कपीठ एका तोंबूंत रावता। नाथानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगळें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजें सोबें आसा। पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उतर नाथानाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? अशें सर्वेस्पर विचारता। म्हजे पोरचे इस्रायेलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतलो थंयचो आपोवन हाडलो। लढाय करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सोबें आसतालो आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळ्या तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारान व्हडलें नांव जोडिल्ले मनशाचें नांवरूप तुका हांव दितलो। म्हजे पोरचेक इस्रायेलाक हांव एक देश करतलो आनी त्याच देशान हांव तिका रोयतलो आनी म्हजे पोरचे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले ते भाशेन आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना। सगळ्या दुस्मानाच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो। त्याच बराबर सर्वेस्पर कळीत कोत्ता, सर्वेस्पर तुका व्हड करतलो, सर्वेस्पर तुजे थावन एक घराणें उत्पन्न करतलो। तुजें घराणें आनी तुजें राज म्हजे उदीर सदांच बिरातिविणे वसतले आनी तुजें शिवासण सासनाक घोट उरतलें। देवाचें उतर हें, आमचो जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाखाणटेल्या आनी एक फावट तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाखाणटेल्या। तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो, पिणकेचे पिणकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो। तुजो मोग सासनाक तोपता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा। जसो स्वर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय अखंड करून दवरलाय। जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाखाणटल्या। हांवें विंचून काडला तेच ताचे कुडीन हांवें कोरार केला। दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो, तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो। हांवें स्थापलोलें तुवें शिवासण सदां सर्वदा सांबाळटलो। जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायोनांनी वाखाणटल्या। भाग्यवंत पावलू रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप। जेसू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां कळीत केला। त्या प्रमाणे जियोंक तुमकां घोटाय दिवंक देवाक तांक आसा, ताका महिमा। जेसू अगणीत युगां काळांनी गुपीत दवरलेल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी ताची ओळख आतां सगळ्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे परी ती बाबार्थान देवाक खालती जावंक पावतात। ह्याच बाकणारांनी
आदी फुडें बरोवन दवरला आनी हीच सासणीक देवाची येवजण अगणीत जानवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं मोहिमा सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर हें. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Ja sam devaci cakon, zav moje sobe tucia utra pormone. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Sorvespor तुमचे सोबे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोव्या म्हयन्यान नासरेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंखवारी सोडीन धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुझे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंखवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचे शी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कुरपेन बरलेले सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भियों नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपां मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक सोडून दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलो संबंद ना, म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सोबतीत आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजें तान जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वास्ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव सर्वेस्पोराची चाकूर्ण, जावं म्हजें सोवे तुज्या उतरा पोरमोणें. आनी देवदूत तिचे सोडशिलो कोडसोरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता की देवान दाविदाक कितें केलां तें देव नाथाना वरवीं उगडापें कोत्ता. ह्या वेळार आमी नियाळूंक जाय, उगडास करूंक जाय. देवान आमकां कितें केलां तें, जायतें केलां, जायती कुरपां दिल्या. त्या पासत आमी हर एक दिसा हर एक वेळार देवाक आर्गां दिवंक जाय. आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी बागिमोन पावलू रोमकारांक बरयलेले चिटीन सांगता, भावार्थान देवाक खालती जावंक जाय म्हणून. भावार्थान आमी आसूंक जाय. भावार्थ आमचो मजबूत करूंक, देवाचेर सदांच विस्वास दवरूंक आमी देवा लागीं मागूंक जाय. आनी शेकी आमी पळयता, मारये जबाब दिता देवदूताक, ही आसा हांव देवाची चाकूर्ण. आमी देवाचे चाकोर देखून आमी सदांच देवाक जाय तें
करूंक तयार आसूंक जाय सदांच मारये भाशेन ओय म्हणोंक देवाक सगळ्या वेळार ओय म्हणोंक देवाक तयार आसूंक जाय तुरार्गां दिवया देवाक जाय तें केलां देखून विस्वास दवरुया देवाचेर बावार्थान आनी वय म्हणया सदांच देवाक अशें करून देवाची कृपा मागुया आमेन. सोत मानता देवाक सोडपोत वेदारा बापाक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसले ताका क्रुसार चडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोवन जालो स्वर्गांत चडलो सोडपोत वेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो देव सोडपोत वेदार सोड जाणार आनी सोर काकुत्सार ताचे लागीं जायना तसलें कांयच ना तो बावार्थान आनी खालतिकायेन आमची मागणी देवाक उबारुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयोवन आपले पोरजेकलान विकायेच्या गोवैसांक तांकां बापाची कृपा मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गोरवान बरोन न्हय पूण विकायेन लोकांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमी सोमेस्तांनी आमच्या कोश्टांनी ओनी ओदीक करून कोविड-19 हे पेस्त पिडेच्या वेळार देवाची पदवी आनी काकूत अणभवूंक दुसऱ्यांक जेजूच्या मोगाचे गोवैसांक आमकां बापाची मोसत मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर जेजूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करतना बावार्थान आनी ल्हानविकायेन आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागोया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकूत कोर. आमच्यो खासगी गोरजो आतां आमी करुया. सोडपोत वेदार बापा तुजे काकुतीचेर पातयोवन आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान ती तूं दोयेन मानून घे आनी आमकां सगल्यांक बावार्थान मजबूत कर. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं उंडो वायनान्ना मी आयल्या अंतरेखान बोपून दिता सर्वेस्परा सृष्टीच्या रोजदारा उदारपणान उंडो बेठयता प्रितमीन दिला मुनच्या वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो
सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो बेठयता दाखवालेन दिला मुनच्या वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्पोरा आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंकवार मारयेचे खूस सुफोल केली तुजे वेळीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोडपत विदारा आनी सासनाच्या देवा सोदकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी पोरकुटलें उतरां बोडट्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली आपल्या सोल्माचे पोरबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मोदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोलीं ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाखाणणीचीं देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावर्ताचो कुटपोर गोठुया सोम्या जेसू तुझे मोरण आमी समोर रोमतां तुझे पुनोर जीवनपण आमी porgotão tuja yeniak somia Jesu ami otrectão tuja yeniak somia Jesu ami otrectão. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुता आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पोदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडाराची याज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोंदीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशेपण म्हणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काट्टोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोवें घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जेजू मोच्या देवा, आवळेतां घेवच्याक तुका. जेजू मोच्या देवा, आवळेतां घेवच्याक तुका. यो यो मोच्या जेजू, सगळेंच मोजें काळीज सायबा दितां तुका. सायबा दितां तुका. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमचे सोवें जेजू तुजो पूत धाडलोय देखून आमी तुका वाखाणटाव आनी आर्गां दिताव. ताणें आमचे ओस्कोत मनशा सोयीम आपणायले आनी आमचे सारको एक मनीस जालो आनी आंकवार मोरयेतावन सोल्म घेवन आमचे मदें जियोंक आयलो. ही जेजूची मनशा रुपाची घडणी परतून उगडास कोत्ताना आमी ताका आमच्या जिवितान आनी काळजान घेवंक येवकार दिताव. आमचो सबाब सोम्या जेजू, ये तूं ये. आनी एक पावट सोम्या जेजू, ये तूं ये. जेजू, ये आमच्या काळजान आनी जोल्म घे आमच्या जिवितान. आमचो जबाब सोम्या जेजू, ये तूं ये. जेजू, आमच्या काळजान तुका एक भोव व्हड येवकार दिवंक आमकां जाय. एकामेकाचो मोग करून आमचे काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. सबाब सोम्या जेजू, ये तूं ये. जेजू, आमकां दुखयलां तांकां बोगसणें दिवन आनी सगळे तरेचे दुस्मानकाय, राग आनी वायट भावना पयस करून आमचें काळीज तुका तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी. आमचो जबाब
सोम्या जेसू ये तूं ये. माय मारये तुवें तुज्या पुताक एक पायणें तयार केलें तशें आमचे काळीज एक सोबीत पायणें जेजूक तयार करूंक आमकां आदार दी आमचो सबाब. सोम्या जेसू ये तूं ये. माय मारये जशें तेग विद्वानांनी तुज्या पुता जेसूक देणी हाडलीं तेच परी आमचें काळीज एक जिवीत आनी जिवीत जेसूक एक सोबीत देणें कशें तयार करूंक आमकां आदार दी आमचो सबाब. सोम्या जेसू ये तूं ये. मारये आनी सुसे बालका जेजूची आवय बापूय तुमी जेजूक बावार्थान मोगान ल्हानविकायेन आर्गां दिवन आनी दादोसपणान स्विकारलो तेच परी आमी जेजूक स्विकारूंक आमकां आदार दी ह्या आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सोडपोत वेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोक सोगले रोचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस आचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेंत पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं. ही पिडा नाच करपा खातीर एक वखद घडोवन हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी. लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा ह्या तुज्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या सुखान सासणांक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बोरवाशान भरल्याव. आमच्या सोडबोंडाराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती. ह्या आमी मागतांव आमच्या सोमिया जेसूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोडपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें भाव भयणां जिवीत हें खरें. आमची काळजां खोशेन आदार नितोलावडे बरे उदगार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार आमचें तो सूख आमचें भांडार. खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें भाव भयणां जिवीत हें खरें. मनीस देवाक खंय जायत सोदता देव मनशाक खंय जायत दडटा. हातान दोळ्यांक देवना मेळटा पेल्या रुपण्यान देवू भेटता. खुशाल सदांच आमी भोंवचे खुशाल दादोस आमी रावचे. मोगा जिवीत एकूच बरें भाव भयणां जिवीत हें खरें. मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो. आमेन.